मोपा जोड रस्त्या संदर्भात पंचायत संचालनालयान चालू आशिल्ली सुनावणी फुडें धुकल्ल्या. ही सुनावणी आतां 25 मार्चाक जातली. राष्ट्रीय महामार्गाच्या बांदकामाक पर्यावरणीय दाखल्याची गरज आसा, पूण हो दाखलो घेयनासतना जोड रस्त्याचें काम चालू केल्ल्याचें अभिजीत प्रभुदेसायान सांगलें. सर, आज हियरींग 12क दवरिल्ली, पण ऑनरेबल डायरेक्टर आसात ते चीफ सेक्रेटरी बरोबर अर्जंट तांची मिटींग, तांकां मॅसेज आयली. सो थंय चीफ सेक्रेटरीच्या चेंबरान तांकां वचचें पडलें मिटिंगे खातीर. तितून पीएम अरायव जातात डे आफ्टर टुमारो, ताजे सगळे पूर्व तयारी खातीर तांकां अर्जंट आफोवणें आयलें आनी ताका लागून ते सगळे जाण मॅडम हातून गेले आनी at the last moment matter got adjourned आनी ही मॅटर आतां 25 तारखेक 11 वरांचेर दवरला. आमचे पेडणेचे भाव भयणी घेवन दाखयतले हे 100% खात्री आसा. आनी हो प्रोजेक्ट जो सबंद गोंय नश्ट करूंक सोदता, हाजे फाटल्यान जे हे सगळे पावरफूल लोक आसा, जे पयशांचो धंदो, जमनीचो धंदो करूंक सोदतात, तांकां शिटकावणी दितात आमचे भाव भयणी सगळे की तुमचें कांयच जावपाचें ना.